नमस्कार गोयकारा। आयज आमी पावल्यात गांजा उजगांव हांगा। जाल्यार तुम्ही सगळे जाणात आसतले की गोंयान सगळ्याक वयता थंय आता केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणलेले आसात। आनीक रस्ते खणल्यात म्हणून मागीर लोकांक जे कितें कितें प्रॉब्लेम फेस जातात ते आमी एक बरे एग्जाम्पल म्हणटा ते हांगा उजगांव गांजा हांगा जाल्ले आसा। जाल्यार तुम्ही जाणा आसतले की रस्ते हांगा खणटात आनी खूब कडेन रस्ते परत मागीर केले बीन। आनीक पूण हांगा फाटले कितलेशेच म्हयने जाले रस्ते खणल्यात आनीक तशा तशे आसात। जाल्यार हांगासले लोकांक जी कितें समस्या जाता ती आमी हांगा जाण जावन घेवपाक लागून हांगा गांवचे लोक हांगा एक जाल्ले आसात। त्या गांवच्या लोकांक हांगा मेळपाक येयल्यात। जाल्यार तेंचे कडेन आमी पयलीं पळोवया की तांकां कितें कितें समस्या जातात त्यो। माझे नाव अजय फट्टे। सो आमकां हांगा म्हयनो जालो रस्तो केबल घातल्या हांगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान। सो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आमी जे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आमी विचारले सो तो रस्तो केन्ना करतलो। तो कॉन्ट्रॅक्टर बोल आपण पीडब्ल्यू पे केल्लो आहा सो पीडब्ल्यू करतले। सो पीडब्ल्यून आजून तो रस्तो हातीन घेवंक ना। सो सकाळचे 6:30 हांगा ट्रक क्रेशरान घालून ताका क्रेशर ट्रक वयता। दिसाक म्हाका दिसता 400 टिपी वयता। तो धुल्लो सगळो आमच्या घरांनी वयता। सकाळचे 6 ते सांजचे 8 10 सुद्दां ट्रक गाडी चालू आसता। सो धुल्लाचो इतलो त्रास जाता की आमकां प्लास्टीक बांदून घरांत रावचें पडटा। सो 4-4 फावटी आमी पुसल्यारूय आमचो धुल्लो वचना। सो प्रत्येकाच्या घरात प्रत्येकाक थंडी जाल्ली आसा। डॉक्टराक गेले सुद्दां जाल्यार आमी थंडी कमी जायना। सो आमी आनी म्हणजे आमदाराक सांगचे का मुख्यमंत्र्याक सांगचे का कोणाक सांगचे। सो कोण आमकां पळोवपी ना हांगासर। हो धुल्लो डेली चालूच आहा। सो आतां आमचो 8 दिसांनी शिमगो उत्सव आहा 4 दिसांनी। आतां 26 तारखेच्या भुरग्यांची एग्जामी आसा। सो भुरग्यांक स्कुलान सुद्दां वचपाक त्रास जाता। सो 2 तारखेचे आमचो शिमगो आसा। शिमग्या पयलीं आमकां रस्तो जाल्लो जायो। सो ना शिमग्या पयलीं रस्तो जायना जाल्यार आमी हो रस्तो आडयतले। माझे नाव निशा फडते। आमच्या रस्त्याक तेकोनूच एक दुकान आसा। त्या दुकानान कितलोसो धुल्लो येता। आता आमी कापेत लायल्ली आसा दुकानाक आनी भुरग्यांक माझ्या सगळ्या थंडी जाल्ली आसा। म्हाकाय थंडी जाल्ली आसा। 4-5 फावटी तरी घरान आमी दिसाक पुसता तेन्ना आमकां धुल्लान खूब त्रास जाता। दोतोर सांगता तुमकां मातयेची एलर्जी जाल्या म्हणून। तेन्ना आता कितें करचें तेच कळना। तर ही आशिल्ली गांवच्या लोकांची समस्या तुम्ही सगळ्यांनी आयकली। जाल्यार हितून एक चिंतपाची गजाल म्हणजे केबलिंगाचें काम केलां बरी गजाल। केबलिंगाचो हेजो फुडें कितें आमकां फायदो जातलो तें आमकां फ्युचरान कळटलें। पूण हितून चिंतपाची गजाल म्हणजे जेन्ना अशी लोकांची घरां आसतात, जेन्ना लोकांची दुकान म्हणत किंवा भुरगीं आसतात घरान, तेन्ना थंयच्यान जेन्ना रस्तो खणटा तेन्ना तो रस्तो खणटा तो बेगीनचे बेगीन एक्चुअली परत आशिल्लो तसो जावपाक जाय आशिल्लो। पूण हितून खंय तरी एक निश्काळजीपणां म्हणूंक शकता आमी कन्सर्न ऑथॉरिटीची की हितून खंय तरी ती केल्ले कारणान हांगा गांवच्या लोकांक खूब त्रास जाता। जशें की तुमी आतां आयकले गांवच्या लोकां कडल्यान। मागता आमचे ह्या गोवन नरेटिव्ह ह्या माध्यमांतल्यान मागता की सरकारान जे कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तेणी बेगीनचे बेगीन हांगा एक्शन घेवची। कित्याक आमी जेन्ना हांगा पळयलें जेन्ना आमी हांगा इंटरेक्ट करताले सगळ्यांच्या तोंडार खोंकली आसा म्हणल्यार सगळींच खोंकतात। म्हटल्यार ही जी एक समस्या जाल्ली आसा सगळे गांवचे लोक हांगा बेजारलेले आसात कित्याक तांकांय खंय तरी एक हेल्थाक त्रास जाता, तांकांय खंय तरी एक घरान त्रास जाता। मागता गोवन नरेटिव्हच्या ह्या माध्यमांतल्यान ही मेसेज आमची कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन पावतली आनी ही समस्या बेगीनचे बेगीन सुटावी जातली। देव बरें करूं।